जेजू क्रिस्तांतय भोव मोगाळ बाबा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो पोर संजेर तावन आमी देवाचें उतर आयकोनूच आसा वय मू. आतां आमी आयकोवया देवाचें उतर मरण आनी जडती. मरण आसा न्ही गी, आसा गी ना? जडती आसा गी ना? मरण कोणाक? म्हाका न्ही, तुका म्हणा नाकात. मरण कोणाक? कुडीक. जडती कोणाक? आत्म्याक वय मू. ते आमी आयकताले हांव जीव आसतनाच आमी जेजूक वळखोन जेजूच्या एकवटांत जियेल्यार आत्म्याकी जडती ना. हाच्या पयलीं तुमी आयकलां वय मू. प्रेज द लॉर्ड. पळया आमी जाणाव घर आसा वय मू आनी कब्रस्तानी आसा. घर में कमरा है, कब्रस्तान में कबर है वय मू. कमरा में इंसान है, कब्रस्तान का कबर में भी इंसान थंय जागा आसा वय मू. आता घरच्या कमरांत आसा पुरा उलोवन आसतात वय मू. कमरा में है वो लोग बात करते हैं, बातचीत करते हैं. कबर में है वो बातचीत नहीं करते हैं. कमरा में रहकर भी आप बातचीत नहीं करते हैं तो आप किधर है? खबर में है. आता एक पटी आमी घरांत आसा, कुडांत आसा, आसोनी घरा आसोनी आमी एकामेका उलयना जाल्यार आमी खंय आसा? फोंडांतली उलयता ते सीमित राहते. फॅमिली फोंड आसतात वय मू. आता ह्या फॅमिली फोंड म्हणटना तुमी जाणात आवय आसा, बापय आसा, आजोय आसा, 5-6 जाण आसात. पूण तेंच्या मध्ये उलोवणें आसाय. उलोवणें आसल्यार मात्र मोगाळ बाबणीन घर कुटाम जाता. उलोवणें ना जाल्यार थंय कितें जाता? ओडोले बाबा रिक्सानान सांगलें न्ही की खंयसर एकवट आसा, खंयसर पवित्र आत्मो आसा, न्ही गी बाप आसा, पूत आसा, पवित्र आत्मो आसा. एक पटी आमी घरा आसा एकामेका उलोवणें आसाना ते मरणच म्हणी येता आमी, ते कबरच म्हणी येता आमी. कित्याक कब्रस्तानांत आसा कबर, कबरांत उलोवणें ना म्हणटात. आनी मरण म्हणटाना मोगाळ भावा भयण्यान पळय आमची बहीण डायना हांगा बसला वय मू. ती रेतेरेक आयिल्ली पळय आमच्या सांगाताच आयिल्ली. मागीर काल म्हाका खबर मेळ्ळें तिच्या सांगाता काम करतलो एक भाव 60 आनी 2 वर्सांचो वय मू. हार्ट अटॅक जावन तो अंतरलो खंय. आतां ब्रेस्तारा दीस तिका आयलें कुडले 3 वरां भितर थंय पावाची मरण आसा. त्या भावाचें उडपी इगर्जेंत मरण आसा. पोर ब्रेस्तारा आमी शुक्रारा रेतीर घेवच्या पयलें भाव नायजील ताची आखय अंतरली. ताच्या आखयच्या मरणाक ब्रेस्तारा वचून शुक्रारा आमी हांगा रेतीरेक आयिल्ल्या. केदाळा कितें जाता सांगूंक जाता की तुमी ह्या दिसांनी कितले मरणाचे खबरो न्ही गे आयकले. फाटल्या दिसांनी तें भुरगें थंयसर एक्सिडेंट जावन क्रिस्टी गी कालें ताचें नांव न्ही गे तें अंतरलें. तशें मोगाळ भाबडीन आमी आतां चिंतूंक गेल्यार न्ही गे म्हाका हांगा देवाचें उतर दिता न्हय थोडी उगडास येता. हांगा चिचमाय मुखारच बसतली वय मू. आमचो वाजी अंकल हांगा बसतलो न्ही गे. तशें आतां तुमी पळया कितलीं जाणां हांगा बसून आसतलीं वय मू. आसतीं आसात गी, कुडींत नात वय मू. कुडींत ती मरण पावली मोगाळ भाव भयण्यान. देखून आमी आतां घरा वेच्या भितर आमी 5 दीस हांगा आसा वय मू. 5 दिसां भितर आनी कितल्या मरणाचे खबर आमकां मेळोंक पुरो वय मू. एक्सिडेंट जालो, या हार्ट अटॅक जालें, किडनी फेल जाली, लिवर फेल जालो, या न्हिदल्या कडेन गेलो, जायते खबर आमकां मेळटात. मरणाची खबर आमी आयकोनूच आसा. आनी हें मरण म्हणल्यार सगळ्यांक आसा आसा गी ना. हाज्या पयल्या पाद्र्या बान्याक शिकोवण्या सांगलां न्ही गी कोण जल्म आला ताका मरोंक आसा. कोण येदोळ पर्यंत जल्मोंक ना पळय ताका मरोंक ना. पूण हांव आनी तूं सगळीं जल्माल्या वय मू. मागीर एक 50-100 वर्सां उपरांत हांगा प्रिचर प्रिचींग करतना कितें म्हणटलो हांगा पयलीं एक सभा आसली आतां ना म्हणटलो पळय गी न्हय. ही सभा आसा गी आसतली गी त्या दाडा आसची ना. तो प्रिचरय बदलातलो, लोकय बदलातलो, पूण हे हॉल आसतले, बिल्डींग आसतलो, जागो आसतलो वय मू. आमी बदलातल्या. इतलें फरक एकच पटी वयची ना, एक एकली करून वयतल्या. आज एंड्रू ब्रदर ना, फाल्यां फादर जेरी ना, परवा ब्रदर रिक्सान ना, अशें आमची एक एकले चिच्च खबर मेळटली वय मू. प्रेज द लॉर्ड. आतां तुमी अशें चिंती नाका तुमची मेळना म्हणून, तुमची मेळटली एक एक दीस. तर आमी आज आयकूया मोगाळ भावा भयण्यानो हें मरण म्हणल्यार कितें. हें मरण खंय तावन आयिल्लें, कित्याक आमी मरता, कोण मरता, कोण मरनात, ह्या मेल्या उपरांतय कितें आसा हें पुरो आमी देवाच्या उतरा मुखांतर आयकूया. हांवें आतां अशेंच उलयल्यार आमकां समजूंचें ना वय मू. देवाच्या उतरा मुखांतर आमी आयकूया. उपदेशकाचो बूक अवस्वर 4:2 आनी 3 वास बे. Ecclesiastes chapter 4 verse 2 आणि 3 वास. देखून अजून वांचून उरलेल्या जियेतल्या प्रास मरण पावलेली मेल्लींच भागी म्हणटा. पूण ह्या सगळ्या प्रास येदोळ जल्मूंक नातलोलो आनी सूर्यापोंदा घडतात ती खोटी कृत्या पळय नातलोलोच भागी. पळया हांगा 3 मनशांक 3 कॅटेगरीच्या मनशांक मुखार दवरला वय मू. एक मरण पावल्ली,
एक अजून जियोन आसली एक अजून जल्मोंकूच नासली. आतां हांगा पळया मरण पावल्यांक कितें म्हणलां भागी म्हणलां. अजुनूय जल्मोंक नात ती तांकांय कितें म्हणलां भागी म्हणलां. पूण हांव आनी ती जियोन आसा पळया आमकां भागी म्हणून सांगा म्हाका सांगलां गे जियेतल्यांक भागी म्हणूंक ना. देवाचें उतर म्हणटा मरण पावल्लीं भागी आनी येदोळ पर्यंत कोण जल्मोंकूच नात पळया ती कोण. दावीद रायान एका किर्तनांत एका कडेन सांगलां आवयच्या गर्भांत आसतना गळोवन गेल्ले गर्भ भागी म्हणलां. ही पृथ्वी पळोवंक ना पळया ते गर्भ कोण भागी म्हणलां. आतां पळया आमी जल्माल्या आमकां कश्ट आसा पिडा आसा दूख आसा न्ही. इस्कालाक वचाचें काम करीचें बिजनेस करीचें काजार जायचें लोन काडीचें घर बांदिचें बिल्ल बांदिचें GST बांदिचें हें पुरो जल्म नासलेल्या खंत आसा गी. येदोळ पर्यंत कोण जल्मोंक ना ताची खंत आसा गी ताका आमकां आसा गी ना. आतां कोण आतां म्हजो पप्पा मरण पावला ताका लायट बिल बांदची खंत आसा गी. आतां तो मेल्या उपरांत ताच्या जाग्यार म्हजें नांव आयलां. आतां एंड्रू डिसोजा म्हण म्हज्या नांवार बिल्ली येता पप्पाक खंत ना. आतां खंत कोणाक मरण पावल्लो भागी म्हणटा. आनी येदोळ पर्यंत कोण जल्मोंक नात पळय ती कोण आमी निर्भागी. ही कूड आसता पर्यंत आमचो एकवट देवा लागीं जायना म्हणटा सांत पौल. देखून आमी निर्भागी. आमी देवा लागीं एकवट जाय जाल्यार पयलें कितें करीचें कुडीचो डब्बो कितें करूंक सोडूंक आसा. पूण आमी कालूय करूंक तयार आसा हांव म्हणचे सवाल. आतां तुमी हांगा बसून आसात थोडी प्रत्येक जाण स्त्रियो. म्हाका एक चेडूं भुरगीं आसा आनी एक चेडो भुरगो जायची. म्हाका एक चेडो भुरगो आसा आनी एक चेडूं भुरगें जायचें. म्हाका एकच भुरगें आसा म्हाका आनी एक भुरगो जायचें. ह्या दोन चेडवां आसात एक चेडो जायचें. ह्या दोन चेडे आसात एक चेडूं भुरगें जायचें म्हणजे तुमकां आशा आसूंक पुरो. देवाचें उतर म्हणटा ती आशा दवरून घेयनाकात. येदोळ पर्यंत कोण जल्मोंक नात पळय ती भागी म्हणटा देवाचें उतर. कोणाय की तुमकां आशा आसा जाल्यार ती आशा सोड सोडा. एक चेडो जायचे एक चेडूं जायचे 2 भुरगीं जायची 3 भुरगीं जायची आशा सोड सोडा. देवाचें उतर सत म्हूण मानून घेया. जल्मांत येल्याक कश्ट आसात कोण जल्मोंक ना ताका कश्ट नात. म्हाका पूत दिवनाय दूद दिवनाय जाल्यार देवा करगा दिसो मी त्या कश्टांतले ताका तुवें निवारलाय त्या मरणांतले तुवें ताका निवारले. ह्या मारेखार विघ्नांतले तुवें ताका निवारले म्हूण देवा करगा दिया. कोण कोण भागी सांगा. मरण पावलेली भागी येदोळ जल्मोंक नासलेली. पूण आमी कोण भागी न्हय. कश्ट आसात दूख आसात. आतां आमी पळोवया हें मरण कित्याक येता हें मरण कशें येता खंयतावन येता काले म्हण पळोवया. रोमांकारांक बरयलें 15:6 वळ 20 आनी 3 आयकूया. रोमन चॅप्टर 6:23 पातकाची मजुरी मरण पूण देवाचे धर्मार्थ देणे क्रिस्त आमच्या सोम्यात जेजू थंय आमकां लाभला ते सासणाचे जिवीत. पत्काची मजुरी कितें जावन आसा मरण. आतां देवाचे धर्मार्थ देणे कितें जावन आसा. आतां देवाचे धर्मार्थ देणे म्हणल्यार कोण म्हण हळोली बाबा रिक्सानान सांगलें वयमू जेजू वयमू. देवाचे देणे जेजू देवाचे देणे पवित्रत्म. तुका जेजूच्या एकवटांत आसतना हें मरण येना. पवित्रत्माच्या एकवटांत आसतना आमकां हें मरण येना. जिवितांत आमी आसा जावंक पुरो कुडीक मरण येता आत्म्याक मरण ना. मागीर आमी आयकुया. आतां पत्काची मजुरी कितें मरण. तुमी कोणी मरणाच्या घरा गेल्यात गे. कितलीं जाणां मरणाच्या घरा गेल्लीं आसात. आमी गेला मरणाच्या घरा वयतना ती संतोशांत उल्हासांत शांती समाधानांत आसतात वयमू. हांसोन हांसोन आसतात वयमू ना गी. मरणाच्या घरा बरी DJ घालून डान्स करून आसतात वयमू. हांसोन आसतात नाचोन आसतात वयमू ना गी. कशीं आसतात रडोन विळाप करून दुकां गळोवन खंतीत आसतात वयमू. पाताक म्हळ्यार अशें जावन आसा. हांगा थोडीं तुमी देवाचें उतर आयकूंक येवंक पुरो. आयकल्या उपरांत वस्ती रितीर कर जाल्यार उपरांत तुमकां संतोश ना जाल्यार तुमी चिंता तुमचें तें पाताक आसा. तें पाताक तुमकां संतोश भोगूंक स्तुती करूंक आनंद भोगूंक देवा सांगता संतोश भोगूंक तें दिना. पळयात तुमी मेल्ल्या मनशा खातीर केदार आमी कितें मागता शांती मागता न्ही गे. सस्ताचो विशय दिता का शांती दिता का म्हणटा वयमू. कित्याक तुमी मेल्ल्या मनशाक शांती मागतात. ताका एक बरें घर दी बरें कार दी ताका एक सोबीत बायल दी म्हण तुमी कित्याक मागिनात. हें पुरा ताका जीव आसतना आसलें वयमू. घर आसलें कार आसलें बायल आसलें पूण शांती ताणें जोडूंक नासतली. देखून आमी मेल्या उपरांत कितें करीचें पडटा ताका शांती
मागा जे पडता परत्यान परत्यान मिसा दी जे पडता पाद्राबाग सांगून ताका शांती दी, ताच्या आत्म्याक शांती दी. म्हजे विशयांत हांव सांगता, म्हज्या घरच्यांक हांवें सांगून दवरला, हांव मेल्या उपरांत म्हजे खातीर शांती मागी नाकात. हांव तितलो अस्कत मनीस न्ही, मेल्या उपरांत तुमी म्हाका शांती मागच्या तसलो अस्कत मनीस न्ही. हांव जीव आसतना त्या शांती सवें एकवटून मेल्या उपरांत त्या शांती सवें एक जाता. आमी आज असलीं जायची, कोणेय आमच्या खातीर शांती मागची न्ही, आमी खुद्द शांती जोड त्या शांती म्हणल्यार सळेच प्रसंगात कितें जायची, एक जायची. देखून मरणाच्या घरा गेल्यार रडणे विळाप दूख वैम आमी कितें करचें पडटा, रडा नाका, ताका शांती दिवचें पडटा, समाधान सांगाचें पडटा. हांव आसा भिये नाका, अळे दुसरे आसात तुका हें करतात भिये नाका, अळे समाधान घे, अळे सोंसणीकाय घे. आमी ताका बुजयचें पडटा. एक पातकी मनीस तसोच ताका बुजयचें पडटा देवान. पत्ता कसल्या मनशाक समाधान ना, शांती ना, देव ताका बुजयता. अळे पताक सोड, अळे बरो जा, अरे जिणी बदली, अरे मन बदली, आमकां सांगते रावता. मरणाच्या घरा वचून कशें आमी तांकां बुजयता, देव पतकांत आसल्या आमकां बुजयता हांगा आपोवन. अळे तें सोड, तुका बरें जाता, अळे खंत करी नाका, अरे मन बदली, अरे जिणी बदली, तुका संतोश येता म्हणटा. आतां काजाराच्या घरा केदाळा गेल्यात गी, कितें आसता थंय, संतोष, उल्हास, संभ्रम. ओकाल पयले धव्या साडयेर पळया पळया म्हण जाता, उपरांत परत्यान साडो न्हेसून डॅन्स कितें, संभ्रम कितें, संतोष कितें. जिवितांत आसतना आमकां अशें लग्नाच्या घरा आमी आसल्या बरी. तूं देवा सांगात आसाय, जेजू सांगात आसाय, एकवटांत आसाय, आमकां अशें भोगता. लग्नाच्या माटवांत गेल्ल्या बरी. थंय दूख आसा गी, खंत आसा गी, थंय आमी कोणाक वचून हे बाबा खंतीर बसा नाका, इल्लें डॅन्स कर म्हण सांगचें पडटा गी. DJ आयकलें चंय सुरू जातात वय, कोणाक आमी सांगचें पडना, कित्याक ऑलरेडी तो संतोशान भरोन आसा, ऑलरेडी तो तें डॅन्स राखूनच आसा. केदाळा नाचचें गी म्हणून एक फावटी, केदाळा व्हंकल साडो न्हेसूंक वयता आनी म्हाका डॅन्स करून मेळटा तो राखूनच आसता. हें जावन आसा जिवीत. जिवितांत तूं आसल्यार संतोशाचे घडयो ती क्षणां तूं उरास करूनच आसताय. केदाळ आपले शनिवार येता, शुक्रार येता, वचून डॅन्स करचें, नाचचें म्हणून तूं चिंतूनच आसताय. आतां पातकाची मजुरी कितें म्हणटा, मरण. आतां पाताक म्हणल्यार कितें, एक एकच आमी कंटिन्यू करया. पाताक म्हणल्यार कितें, जुवांचें पयलें 15 चवथी वळ आमी आयकुया. पाताक म्हणल्यार कितें, पातक करता तो हर एकलो धर्मद्रोही जाता. पातक म्हणल्यार देवाच्या कायद्या विरोध वेचें. आमी आतां कितें आयकल्लें, पातका वरवीं मरण येता वय मू. आतां पाताक म्हणल्यार कितें, देवाच्या कायद्या. आतां तुमी म्हाका सांगा हे देवाचे कायदे म्हणल्यार आतां आमकां नवो सल्लो आसा, परनो सल्लो आसा, सगळो बायबल आसा वय मू. आतां नवो सल्लो मात्र आमकां देवाचे कायदे गी सांगा, परनो सल्ल्यान ते देवाचे कायदे आसात की नात. कित्याक म्हणल्यार थोड्यांक आतां संवय आसा, थोडीं देवाची उतरां मात्र अंडरलायन करचें. हे उतार मात्र हांव पाती येता, पूण तें उतार हांव पाती येना. तें उतार आसा पळय, थोड्यांनी म्हाका सांगलें आसा, ब्रदर हें उतार हांव पाती येता, तुमी तें उतार सांगलें पळय ब्रदर, तें हांव पाती येना म्हणून म्हाका सांगलें आसात. थोड्यांनी म्हाका वॉयस मेसेज घाल्ली आसा, ब्रदर हांव तुमी त्या दीस सांगलें न्ही तें उतार तें हांव पाती येना म्हणून. मोगाळ भावा भयणीनो, उत्पत्तीच्या बुकांत उगडापणाच्या बुकावर एकच एक उतार तूं पाती येनाय जाल्यार तें पाताक जावन आसा. सारकें आयकून घेया. देवाचे कायदे म्हळ्यार तुका आनी म्हाका कितें मानव जातात पळय ते मात्र कायदे न्हय, हर एक उतार देवाचें कितें जावन आसा तें सगळो पवित्र पुस्तक देवाचे कायदे जावन आसात. आज आमी कितें केलां, आमी मात्र न्हय, थोड्या तुमी पास्टरांक आयका, त्या पास्टरांक थोडी आशिर्वादाची उतरां बायपटा जावन गेल्यात तिंचासची. आमी आज कित्याक लोकांक विरोध जाणान गी, आमकां आमचो जायतो द्वेश करतात. बाबा विक्रमान पोरी रिक्षानान पयर सांगलें न्ही गी, सत उलयल्यार तुमकां दुखता, पटी मारल्यार आमी कित्याक लोक आमचो चड विरोध करता म्हळ्यार कारण हें, हर एक देवाचो कायदो म्हणून आमी सांगता. शिरापी देवाचो कायदो, आशिर्वादी देवाचो कायदो, नाश या सत्यानाश जावचो देवाचोच कायदो, तो आमचो कायदो न्हय. आमी कितें केलां, आशिर्वाद मात्र अंडरलायन, तो कायदो मात्र हांव घेता, ओ कायदो हांव घेना. ना, सगळ्या पवित्र पुस्तकांत कितें बरयलां सगळे ते देवाचे कायदे जावन आसात. ह्या एका कायद्याक तो विरोध वेताय जाल्यार तुमकां दाखल्या खातीर सांगता. मँगलोर तावन एक भयण देवाच्या उतरांक आयकूंक येतली. मँगलोर तावन येतली, सुमार वर्सां ती आयला, ट्रिनिटी घरांत ती आयला, केंच्याने केरें ती आयला, हांगाय आयला एक दोन फावटी हॉलांत. मागीर तिणें येवचें बंद केलें. बंद केल्या उपरांत हांवें तिका फोन केलो. म्हाका एक संवय आसा,
कंटिन्यू येवन आसली कोणी भाव भयणी येना जाल्यार नेगी 1-2 हप्त्यान आमी चिंतचे. आमी चिंतना थोडी दुसऱ्या हप्त्यान येतात हांगा. आमी मागीर घरा वचून उलोवचें आमी चिंतलें पळय त्या भावा वचन भयणी वचन ती आयली म्हणून आमी संतोश भोगचो. पळया त्या भयणीक हांवें विचारलें बाये कित्याक येनाय. तिणें बायबलांतलें एक उतार सांगलें म्हाका. स्त्रियेच्या खोटेपणा प्रास दादल्याचें नश्टेपण बरें गी कितें म्हण एक उतार आसा थंय. स्त्रियेक सकला घालून तें उतार बरयलां. या दादल्याच्या स्त्रियेच्या खोटेपणा प्रास दादल्याचें नश्टेपण बरें गी कितें म्हण एक उतार सिराक प्रभूच्या बुकांत आसा तें तिणें म्हाका सांगलें. तें उतार तिणें सांगून तुमी दिवचें देवाचें उतार सगळें सामा शिकोवणें बरें आसात पूण बायबलांत तें उतार स्त्रियेक निंदा करन हलकी करन बरयलां पळय तें उतार हांव फाती येना म्हणून लागली ती. त्या खातीर तिणें येवचें बंद केलें. हांगा तोय देवाचो कायदो वय गी न्हय. तोय देवाचो कायदो जे कितें थोडें तुका बायबलांत वाचतना पसंद जायना थोडें आमकां नाका म्हण बगता. थोडें तशें आसात उतरां वय मो कठीण उतरां आसात शिरापाचीं उतरां आसात. तीं कोणाचीं उतरां. तीं सरेस्पराचीं उतरां. हर एक कायदो ताचो. ह्या एका कायद्याक तूं विरोध उलयताय जाल्यार तें पातात. हांगा ब्रदरान सांगलें तें हांव पाती येता हें हांव पाती येना. पाद्राबान सांगलें तें पाती येता हें पाती येना म्हळ्यार तें तुजें इतल्याक एक पाताक जाल्यार कित्याक देवाच्या कायद्या विरोध तूं आसाय आनी त्या पत्का खातीर तुका आनी म्हाका मरण आसा. आतां कळचें ना तें. तो एक कायद्याक विरोध केल्ल्या खातीर तुका आनी म्हाका कितें आसा. मरण आसा. मरण आसा. तुमी रोमांकारांक बरयल्लें पत्र आसा पळय अवस्वारी 1:18-32 पर्यंत बरोवन घेया. रोमन चॅप्टर 1 वर्स 18 to 32 ಪೂರಾ ವಾಸ 18 to 18 ಪೂರಾ ವಾಸ पूण हांगा तूं वाच 28 तान वाच 28 तान वाच. देवाची खरी वळख तांचे मोतींत व्हरूंक तांणी इन्कार केलें देखून देवान तांकां मतीभ्रश्ट जावंक सोड सोडलें. हाचे वरवीं ते अनुचित सालीचे जावंक पावल्यात. सर तरांच्या खोटेपणान अन्यायान अपस्वार्थान आनी जिद्दान ते बरोवन आसात. मोसरान कुनियांनी झगड्यांनी कपटीपणान आनी हग्यान ते बुडोवन गेल्यात. ते कबराळे चाडयाळे देवाक कांटाळ्याचे गर्वी हंकारी आपली बडाई उलयतले वायटाक ओडतल्या नव्या नव्या वाटांचे सोदनेर आसलेले माय बापाक खाल जाय नातलेले आल्बेमोतीचे दिल्ले उतर पाळी नातलेले हेरांची दया मया वा काकुळत कणवळाय नातलेले हे परी जियेतल्यांक मोर्न फावो म्हणले देवाचे नीती फैसल ते जाणात. दिल्ले उतार पाळी नातले देवान उतार दिला तें तूं पाळी नाय. देवान कायदो दिला तें तूं पाळी नाय. पाळी नाय एक आनी एक तर तूं ताचो विरोधी करनासाय आनेकल्याक सांगोनी आसाय. ह्या खातीर असल्या खातीर तुका आनी म्हाका कितें फावो. मरण कुडीचें न्हय कुडीचें सगळ्यांक आसा आनी ह्या शिक्षे खातीर आत्म्याचें मरण तुका आनी म्हाका फावो. दुसरें मरण तुका आनी म्हाका फावो. आमचो आत्मो कठीण जळच्या उज्याच्या सरोवरांत उडयतले तें दुसरें मरण म्हण मागीर आमी आयकोवया. आज आमकां ल्हान व्हडले व्हडले संगती आमी पळया आमी व्हडल्या चलोन वेतना व्हडल्या पर्वताक आमी आदलोवन पडटा गी वचोन न्हंयत पडटा गी दर्यांत पडटा गी आमकां सारकें दिसता. ह्या व्हडल्या लॉरयेक आमी आदलाता गी ना ल्हानशे फातर आसात पळया हे ल्हान फातर आमकां आदलाता आमी केद जाळा पडटा कशें पडटा आमकां कळीतच जायना. ह्या देवाच्या ह्या आत्मीक जिणेंत व्हडल्या संगतींत आमी वेबिचार करिना जावंक पुरो कोणाची खुनी करिना जावंक पुरो या कोणाची आस्त आमी लुटिना पूण देवा विरोध आमी केल्ली ल्हान पत्कांच आमच्या मरणाक खाराण जावन आसात. पवित्र आत्मा सूक्ष्म म्हण हडोल आमी आयकलो वय मू पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका सूक्ष्म रितीनच जाणवाय दिता. ल्हान संगते भशेन पवित्र आत्मा आमकां केदार जागयता. व्हड संगते आमकां सगळ्यांक कळीत आसात गिनात. आतां आमी कितें आयकलें पयलें पत्का वरवीं मरण येता वय मू. आतां पाताक म्हळ्यार कितें देवाच्या कायद्या विरोध वेचें. देवान पयलो कायदो कोणाक दिल्लो. पयल्या मनशाक आदामक दिल्लो वय मू. कितें म्हूण कायदो दिल्लो आमी आयकोवया. उत्पत्तीचो बूक अवस्वर 2:15-17 आमी आयकोवया. पयलो कायदो या पयलो उपादेश देवान आदामक कितें म्हूण दिल्लो आमी आयकोवया. सर्वेस्पोरा देवान मनशाक एदोनाचे बागेंत ती वसोवंक आनी सांबाळूंक दवरलो आनी मनशाक सर्वेस्पोरा देवान फरमायलें एक फरमायलें देवान कितें फरमायलें बागेंतल्या सर्व रुखाची फळां तुवें खावेत. या सर म्हळ्यार जायते रूख आसले जायत्या रुखाची सर रुखाची फळां तुमी खावेत पूण
बऱ्या वायटाची समजणी दिता त्या रुखाचे फळ मात्र तुवें खावंक नजो. पळय आमकांय पळय आमी हांगा रेतेरी घेता वय मू रेतेरी घेतना जेरी पाद्र्याप आमकां थोडे कायदे दिता गे दिना ते ल्हानशे कायदे वय मू तुमी बेसमेंटान बसून उलया पूण रोडार बसून उलय नाकात अशे थोडे ल्हानशे कायदे आसात रुमांत भायर येताना रुमांतल्यान भायर येताना लायट आनी फॅनां कितें करा बंद करा एक ल्हानसो कायदो या तुम्ही 5 दीस मोबायला एमर्जन्सी असल्यार मात्र ओपन करा नाजाल्यार ओपन करी नाकात. ह्या वरवींच आमच्या रेतेरीची परीक्षा जाता मोगाळ भावा भयण्यानो. आमी हांगा 5 दीस बसून आयकता पळया ताजे वरवीं न्ही एक देवाच्या सेवका मुखांतर ल्हान ल्हान तुका कायदे दिता हे कायदे तूं पळताय की पाळिना ह्या वरवीं तुका म्हाका आशिर्वाद आसा बेजार करी नाकात. हांगा ह्या बागलार बरयलां त्या डोरार बरयलां त्या डोरार बरयलां कितें म्हण बरयलां प्लीज युअर फोन कितें करा स्विच ऑफ करा. स्विच ऑफ करा म्हणून सांगल्या उपरांत तुम्ही हॉलांत रिंग आयकतात ते आयकनात. हे ल्हान ल्हान कायदे ह्या ल्हान ल्हान कायद्यान तुका म्हाका कितें आसा जिवीत आसा आशिर्वाद आसा. तूं मोबायल स्विच ऑफ कर म्हणलें तुका करूंक जायना जाल्यार एक व्हडलो कायदो तुका पाळूंक जाय ती देवान दिल्लो हांगा लाग घाला. एक मनशान पाद्र्याब एक मनशान दिल्लो एक कायदो तुका पाळूंक जायना. सर पदवीदार देव तुज्या दोळ्यांक दिसना ताचो कायदो तुका म्हाका पाळूंक जाय की पळया एक कायदो तो मोडताना हांगा एक कायदो दिता आदांव कितें कायदो दिता मनशाक सर्वेस्परा देवान फरमायलें बागेंतल्या सर्व रुखाची फळां तुवें खावयेत पूण बऱ्या वायटाची समजणी दिता त्या रुखाचे फळ मात्र तुवें खावंक नजो. तें खेल्ल्या दिसा तूं खरेंच मरतलोय. मरण म्हणचो शब्द पयले आयिल्लो कोणाच्या तोंडांत न्हय सैतानाच्या तोंडांत. हे तुमी आमी सैतान मरण हाडटा देव सर आमकां मारता सैतान मारता न्हय मरण म्हणचो पयलो शब्द सैतानाच्या तोंडांतल्यान न्हय आयिल्लो कोणाच्या तोंडांतल्यान देवाच्या तोंडांतल्यान आयिल्लो. आज आमी दुर्सांव सैतानाक त्या सैतानान ताका गाडये पोंदा घाले सैतानान ताका हार्ट अटॅक हाडले सैतानान ताका BP हाय केली ना देवाचे कायदे मोडल्या पासून कोणेय एका भावान ते उतार सांगले कालच्या दिसा देव मनशाक सोडता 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 मागीर आनी की बदला ना जिणी बदली ना तशेंच वायटान जियेत जाल्यार कितें म्हणटा देव तूं हांगा रावचें नाका साहेबा कितें म्हणटा वयर यो म्हणून कोणेय सांगलें कालच्या शिकवणेंत. मरण म्हणचो शब्द सरेस्पराच्या तोंडांतल्यानच आयिल्लो आनी एकच कारणा खातीर आयलो एकच कायदो ताका दिल्लो ह्यो कायदो तुका एक ते कायदो खाली सांगलो न्ही कितें केलें फरमायल्लें म्हळ्यार कमांड म्हळ्यार करूंकूच आसा तुवें फरमायल्लें आनी फरमाणां सांगाता कितें आसा एक ते मोडल्यार शिक्षाय सांगाता सांगली सांगूना कायदोय दिलो मोडल्याक शिक्षाय सांगाता दिली. आतां पात्र्याबान कितें सांगलां फोन स्विच ऑफ करी नाका आतां म्हणला खाली कायदो मात्र दिला स्विच ऑफ केल्यार हांव फोनाक कान दवरता म्हण सांगलां सांगूना. देव तशें न्ही कायदो मोडूंक नजो मोडल्यार शिक्षा आसा शिक्षा कितें जावन आसा तें मरण जावन आसा. पयले आमी तुमी मरतल्यात कोणें सांगलें देवान सांगलें. आतां देवान मरतल्यात म्हटलें सैतान कितें म्हणटा आमी आयकूया उत्पत्तीचो बुक स्वर 3:3-5 आतां सैतान पळया देवा विरोध कसो उलयता पळया म्हळ्यार तुमी कायदे मोडयेत कांय जायना तुमी मरनात कशें म्हणटा पळया. उत्पत्तीचो बुक स्वर 3:3-5 आमी आयकूया. पूण बागेच्या मोदेकात आसा त्या रुखाच्या फळा विशीं देवान आमकां सांगलां ती तुमी खावंक नजो मात्र न्हय ती आपणूक लेगून नजो तशें केल्यार तुमी मरतल्यात. तेन्ना सर्पान स्त्रियेक म्हणलें ना तुमी मरची नात देव हे जाणा जेन्ना तुमी ते खातात तेन्ना तुमचे दोळे उक्ते जातले देवा सारकी तुमी जातल्यात आनी बरें आनी वायट तुमी समजतल्यात. पळया देवाच्या इच्छेंत एक आसलें सगळ्या मनशा खातीर रचलें दिलें बरें आनी वायट मनशान एक समजोवचें नाका आसलें देवाक वय मू तें एक देवा लागीं ताणें दवरूंक आशिल्लें पूण मनशान देवान कितें करूंक नजो म्हूण सांगलें केलें आनी बऱ्या वायटाची समजणी जोडून आज तुका आनी म्हाका समजणी आसा की ना खंडीत आसा. सैतान हांगा एक उतार सारकें सांगता पळया तें फळ केल्या उपरांत तांचे दोळे उक्ते जाले म्हणून बायबलांत बरयलां की बरोवना बरयलां तें ताणें सांगलां तुमी केल्या उपरांत तुमचे दोळे कितें जातले उक्ते जातले बरें वायट तुमी समजतले हें देवान सांगलें सांगूना. आनी एक विशय तो सत्य सांगता सैतान आनी एक विशय ताणें सारकी सांगला हे कितें म्हणलें हें फळ केल्यार तुमी मरनात म्हणलें वय मू हें वेन मात्र केल्लें जाल्यार येव मरना तें सतच
कित्याक सरेस्परा देवान परमायल्लें येवेक आदांक परमायतना येवेचो आणखी जल्म जावना ताज्या नेक्स्ट चॅप्टरांत येव जल्म मारली तुमकां गोत्ता आसा मू हें दुसऱ्या चॅप्टरान देवान खाय नाका म्हणलें तिसऱ्या चॅप्टरांत येव जल्म मारली जर येवेन मात्र केल्लें तें पळोवन येवेक कांय जायना ती मरना कित्याक देवान येवेक सांगूंक नासलें आदां तिका सांगलें तें सांगता जाल्यार तिका कांय फरक पडना मरण आयलें केन्ना तिणें व्हरून कोणाक दिलें आदांक दिलें केलें आनी त्या दाळा मोगाळ भावा भयणीनो तांकां बऱ्या वायटाची समजणी जोडली ही बऱ्या वायटाची समजणी आमकां आसा वय ती कशी आयल्या जाणात की तुमी देवाक विरोध वचून आयला देखून ती आमकां वायट करता समजता की बऱ्या वायटाची समजणी आज आमकां आसा ती देवान आमकां दिल्ली न्हय आमी ती जबरदस्ती केल्ली कब्जा केल्ली देवाक विरोध वचून ती आमी जोड घेतलेली देखून आज आमी बरें कितें आयकता जाल्यार ही वायट करता बरें कितें कळीत आसा जाल्यार ही वायट करता बरेंच आमी करिना कित्याक ही आमी चोरल्ली म्हण येता आमी देवाचो एक कब्जा केल्ली म्हण येत देव तें खुशी वरिनातलो म्हज्या भुरग्यांनी बरें वायट जाणा जावचें नाका डेली तो येतलो वय मू देव डेली पार्कांत येतलो आदाव लागीं उलयतलो कसो आसाय रे जेवले गी कितें जायचे पुरो तो पळयतलो देव मागीर देव आयलो गी देवान येवचें कितें केलें मागीर बंद केलें आतां तुका पुरो कळीत आसा न्ही गी बरें वायट कितें तूं खुद्द जाणाय न्ही गी हांवें तुका सांगची गरज कितें आसा आतां सैतान पळया सैतान फटकी रोगी सत्ती तो फटी मारता वय मू काली तुमी आयकलां न्ही गी सैतान फटींचो आमी ते करता काल तुमी आयकलां देखून हांव देवाचे तर काडिना वेळी आमकां पावना जॉन 8:44 सांगता न्ही गी फटींचो बापय तो सुरवेर तावनूच पडकिरो सुरवेर तावन म्हणटा तेणें पयली फटी हांगाच मारला वय मू फटींचो तो बापय म्हणटा फटीचो बापय देव सार फटी मारून नाच करता सोमसार म्हणून पळया तो जेजू कितें म्हणटा जेजू कितें नाडूंक काय लागीं येवना जेजू कितें म्हणटा तूं म्हाका नमस्कार कर बाबा विक्रमान आमकां काण दिलें न्ही काल उतर संवसारांतली सर्व राज्य आनी वैभव हांव तुका दिता म्हणटा तुमी चिंता जेजून खंय म्हणटा ताका नमस्कार केल्लो म्हूण चिंता तो राज्य आनी वैभव दिता आसलो गी तो खंडे दिना तो पडकिरो म्हणटा पयलेंच जेजूक पयलेंच कळीत आसा हाका नमस्कार केल्यार तो म्हाका दिना कित्याक तो पडकिरो सुरवेर तावन तो पडकिरो म्हण जेजूक कळीत आसा की ना हें तुका आनी म्हाका कळीत जायचें आज आमी ताची कामां केल्यार ताका हा म्हणल्यार तो मागीर तें दिता म्हणलो दिना म्हणचे तुका आनी म्हाका कळीत जायची कितें वाचलें परतून वाच पूण बागेच्या मोदेगात आसा त्या रुखाच्या फळा विशीं देवान आमकां सांगला ती तुमी खावंक नजो मात्र न्हय ती आपणूक लेगून नजो तशें केल्यार तुमी मरतल्यात तेन्ना सरपंच स्त्रियेक म्हणलें ना तुमी मरची नात हें एक उतार तो देवा विरोध उलयता वय मू देवान कितें म्हणलें आदांक मरतल्यात पूण ओ एवेक म्हणटा मरची ना आतां मरची ना म्हणला न्ही देखून तिणें केलें तिणें व्हरून कितें केलें हांगा तिणें कोणाचें उतार सत मानलें आतां ही तिजी चूक आमकां हांगा पळया देवाचें उतर मेळटा वय मू आमी हें सत मानिची 5 दीस आतां भायर गेल्या उपरांत आमकां मनशांची उतरां मेळटलीं की मेळनात संवसाराची उतरां मेळटलीं खंयची तुमी सत मानिची ही देवाची उतरां सत मानल्यार आमी कोणीय मागीर मनीस मोदें कोणाचें रूप घेवन येयला आमी सत मानिना मोगाळ भावा भयणानो आतां मनशाक रस्ताना देवान कसो रचल्लो मरतल्यात म्हणलें वय मू कितें कितें मरता कितें मरना म्हणून आमकां कळीत जायचें न्ही आतां रस्ताना मनशाक कसो रचल्लो आत्म्याचो रचल्लो की पयलो ना पयलो कसो रचल्लो उत्पत्तीचो बुकावस्वर 2:6 आनी 7 वाच पूण भुंयतली एक झर वयर सरतली आनी सगळी दण भिजयतली 6 आनी 7 तेन्ना सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास फुंकलो आनी मनीस एक जिवो प्राणी जालो पळय आतां हांगा 3 भाग आमचे आसात वय मू कूड आसा जीव फुंकलो श्वास फुंकलो आत्मोय आसा वय मू आतां देवान कितें म्हणलें ज्या दिसा तूं खातलोय तूं मरतलोय म्हणून आतां मनशाक केल्लो कसो देवान मातयेचो आतां मरतलो म्हणटाना खंयचो भाग आमचो मरता मातयेचो भाग मात्र मरता मोगाळ भाव भयणीनो मनशाक केल्लो कसो मातयेच्या कुडीचो केल्लो वय मू देखून मरण आसा पळय तुज्या म्हज्या कुडीक मात्र आत्म्याक आनी जिवाक तुज्या आनी म्हज्या मरण पळया देवान जिवाचो श्वास फुंकलो आत्मो फुंकलो देवाक मरण आसा गी देवाक मरण ना जाल्यार ताणें फुंकल्या श्वासाक आनी आत्म्याक मरण आसा गी
आता श्वास म्हळ्यार जीव आनी श्वास म्हळ्यार आत्मो. आता मरण तुज्या म्हज्या कुडीक मात्र आत्म्याक मरण ना. आमी आयकुया उपदेशकाचो बुक वचोर 12 7वी वळवास Ecclesiastes 6 chapter 12 verse 7 कितें मरता कितें मरना म्हण आमकां कळीत जायची. जे धरणींतली धूळ आयिल्ली ते धरणीक पाटी वेतली आनी देवान दिल्लो आत्मो देवाशी पाटी वेतलो. पळया धरणीची धूळ खंय पाटी वेतेली? धरणीक वेतेली. आत्मो आनी श्वास देवान दिल्लो जीवात्मा खंय वेतलो तो? आता देवान सांगताना पळया सांगताना हेंच उदार सांगलाय सांगो ना धूळ तूं धुळीक तूं पाटी वेतलोय म्हणून सांगलांगी सांगो ना. उत्पत्तीचो बुक वचोर 3:19 वळयका धूळ तूं धुळीक तूं पाटी वेतलो. आतां हांव ताणें सांगिल्लें पयलेंच तुजी कूड धुळीची जाला ती धूळ धुळीकच वेतेली म्हणला. धरणींतलो तुका काडुल्लो देखून धरणीक तूं पाटी वससर कपलाचो घाम वारोवन तुजें पोट भरतलोय. वय धूळ तूं आनी धुळीक तूं पाटी वेतलोय. धूळ हे कूड आमची धुळीत हांव येयला आनी ही कूड धुळीकच वेतेली. पूण आत्मो आमचो धुळीक वसन आत्मो खंय तावन आयिल्लो? सरेस परत हांव आयिल्लो थंय तावन पाटी वेतलो. ते आमी खंतार हांव खंतारा म्हणना कित्याक म्हाका वेळ पावना. ते पाद्र्याबान म्हणला न्ही गे मनशाची कूड धरणीची माती घेता ती रूप देवाचे हाती. मनशाची कूड धरणीची माती घेता ती रूप. मागीर कूड धरणीक गेली. आत्मो मोजो उबलो उबलो रसनाराच्या पांयां ताळा रावलो रावलो झडतेक उबो रावलो शिक्षेक उबो रावलो झडतेक उबो रावलो. ते उत्पत्तीचे 12:7 आमी आयकले न्ही. कूड धुळीक आनी आत्मो पाटी वेता. तर मोगळ बाबडीन आमी आतां पळोवया कोणा कोणाक हें मरण आसा कोणा कोणाक मरण ना म्हणून आमी पळोवया. कोणा कोणाक हें मरण आसा आनी कोणा कोणाक हें मरण ना गे म्हणून आमी पळोवया. किर्तनाचो बुक वचोर 40 आनी 9 10 11 मागीर 17 आमी आयकुया. कित्याक पळय शाणे मनीस मरतात तशेंच पिसो आनी मूर्ख नांस जातात. आपली ग्रेस्तकाय दुसऱ्यांक सोडून वेतात. आपली नांवां तांणी गांवांक दिल्यान जाल्यार तांचे फोंड तांचे सासणीक घर. कोण मरतले? कोण कोण मरता सांगा? शाणे मरतात बुद्धवंती मरतात आनी पिशे ग्रेस्त मनीसी. पळया न्ही गे आमी उलयतना तो बुद्धवंत या तो मूर्ख तो ग्रेस्त या दुबळो म्हणटा वय मरणांत काय म्हणजे पक्षपात आसा गी? हें सगळ्यांक आतां दुबळो मात्र मरता ग्रेस्त मरना म्हणून आसा गी? बुद्धवंत मात्र वसता मूर्ख मात्र मरता म्हणून आसा गी? हें सगळ्यांक कोणाक चुकल्लें ना मोगाळ भावा भयणीनो. हाज्या पयल्या पाद्र्याबान सांगलें तुमी आयकलां न्ही गे संवसारांत मात्र अशें आमकां उतरां आयकूंक मेळटात. गोंयांत एक फावटी ड्रामा करून खेळयल्लो एक हांवें जोक सांगलो पळया. त्या जोकान दिलो अर्थ आसा. एकलो तरणाटो मेलो गांवचो सांगाता सांगातो याजाकी अंतरलो. मागीर पेद्रून झडती करच्या वेळार तो तरणाटो झडतेच्या लायनीर आसलो. आतां व्हडली लायन आसा झडतेची पाटी मुखार पळयतना पिरगजीचो याजाकी आसा फाटल्यान. ह्या जागाक पळोवन तटक जालो. फादर तुमी हांगा झडतेच्या लायनीर गी तुमी सदांनीच मिसाचें बलिदान भेटयल्लें कुमसारांक पथकां बक्षिल्ले लोकांक शिकोवन दिलें तुमी हांगा गी म्हणटाना पाद्र्याक कितें म्हणटा? लोवुले रे. फाटल्यान कोण आसा? ताज्या फाटल्यान पुरो आसात सगळ्यांक मरण आसा म्हणटा. हांगा दुबळो ग्रेस्त गोवळी आनी तो वो पदवेदार हांगा हें कोणाक चुकल्लें. मागीर 17वी वळवास तो मरतना कांयच वरचो ना. ताचे वैभव ताचे फाटल्यान फोंडांत देंवचे ना. हांवें देवाक केदाळे अर्घ ह्या उतरा खातीर दिवचें सोम्या बरें जालें. मरतना तो कांय व्हरचो ना. नाजाल्यार पोरी पाद्र्याबान सांगलें न्ही गी 3 वांटे उदक आसा 1 वांटे भूंय आसा. मरतना पुरा व्हरचें जाल्यार ही भूंय सिमित्र करूंकच पावता आसली गी न्ही गी. ताज्या फ्लॅटां सोवें ताज्या गाडी कारां सोवें ताज्या कंपेनी सोवें ताज्या वस्तू सोवें पुरा पुरचें जाल्यार न्ही गी. एक तुमी हांवें एक व्हिडियो पळयल्लो एकल्या कारा सवें पुरलो खंय सावथ आफ्रिकान दिसता. कार सोऱ्याची बाटली सिगरेट पॅकेट ताका सिगरेट अशी दवरून पेटोवन
आमची देलपीन बायक्या दाडारी सांगतेली बरें जालें ब्रदर मोड्या मात्र व्हरूंक ताणें पुंजयल्लें कांय व्हरूंक ना म्हणून न्ही गी ना जाल्यार तो लोक पावता गी वचोंक देवाचें उतर कशें सांगता पळय तुका आनी म्हाका मोकळ्या बाबडीन तें उतर परतून वाचचें एक पावटी तो मरतना कांयच व्हरचो ना तो मरतना कांयच व्हरचो ना ताचे वैभव ताचे पाटलान फोंडांत देवचे ना ताचे वैभव ताच्या फाटल्यान पुरा की दिवस म्हणूंक आसा वय मू खंयचेय मोगाळ बाबडीन आमचें न्हय सगळ्याक ह्या दिवस म्हणूंक आसा देखून हांवें म्हणचें 55 वर्सां जाताना आमी चड वेळ घरांतच बसोंक नजो इल्लेशें भायर भायर इल्लेशें गार्डनान गी इल्लेशें वॉकिंगाक गी इल्लें न्हंयतडेर गेले आमी वचोंक सुरू करीचे कित्याक म्हळ्यार आमकां वचोंक आसा गी ना मागीर तेंच बसोंक ना हेंचो आमी ती काल आसा पळय आमची की पोती पोती अधिकार अधिकार बाई आतां तूं इल्लें पळय जावया न्हू तुमी इल्लें पळया म्हज्या पुतानो तुमी आतां इल्लें कारबार चलया कित्याक म्हळ्यार म्हाका मुखार मुखार इल्लें सोडीचें आमी इल्लें सोडूंक शिकायची नाजाल्यार एकच फावटी पुरा सोडूंक पडटलें पुताक काल करचें म्हण कळचें ना सुन्यांक कितें करचें म्हण कळचें ना आनी कोणाक चावी खंय दवरला म्हण कळचें ना काबार उक्तें करून पोण काडचें पडटलें कित्याक चावी ओडली मागीर घेवन गेला सांगाता दिव ना आं तशें जावंक नजो कांय व्हरूंक जायना म्हणटा मातेवाचो वांजेल अवस्वर 20 आनी 4 वळ 30 आनी 6 आमी आयकुया मॅथ्यू 24:36 वाच पूण तो दीस आनी ती घडी केदळा येतली हे बापाक एकल्याक शिवाय कोणाकच सर्गींच्या दुतांक वा पुताक लेगून कळीत ना आकाय आमी देवाक गमणाची न्ही गी ती वेळ आनी घडी कळीत ना आतां तुमकां कळीत आसली म्हण चिंता तुमी ह्या रेतीरेत येता आसल्यात गी चिंता आतां एक 2 वर्सां उपरांत तुजो एक पाद्र्याक सांगता न्ही डेट ऑफ बर्थ येता तशेंच DOD येवन वेता आमकां कळीत ना वय मग ती कळीत म्हणी आसली जाल्यार आनी 2 वर्सां आसची आबा न्ही गी कशें आमी आमचें एक लेखपत्र करूंक ताच्या फाटल्यान आमी पडटा आसल्या देव कितलो बुद्धवंत म्हण आमकां हांगा कळटा वय मग ती सगळें कळीत केलां मनशाक बऱ्या वायटाची सगळी समजणी ताणें जोड घेतल्या जाल्यार हें बापान आसा पळया दिल्लो जीव केदां पाटींग येता म्हण मनशाक कळीत ताका एकल्याक मात्र कळीत आसा आवय बापायन जल्म दिवेत न्ही गी पूण केदां वेता म्हण सांगूंक जाता गी कसो पळया देव या कोणा लागीं माटमंत्रां करन जादूगिरी करन आनी कितें करन आमी दिशे वाडोवंक जातात गी या कळीत करूंक जातात गी संवसारान जायते ज्योतिश्य आसात न्ही माटमंत्रां करतले आसात न्ही गी पदवी दाखयतले आसात न्ही तांचे लागीं विचारा म्हज्या मरणाचो दीस सांग सैबा म्हणून पळया आमी कशें आमकां संवसारांनी देवसार मूर्ख करता पळया खंयच्याय माटमंत्रां करन ज्योतिश्या लागीं वचून खंयच्याय सत्ते वरवीं ती घडी तुवें हांवें कळीत करून घेवंक ती बापाच्या अधीन आसा म्हणटा कोणेंय कांय करूंक जायना लुकाचो वांजेल अवस्वर 21 वळ 30 आनी 5 ऐका लूक चॅप्टर 21:35 वाच संवसारान जियेतेल्या समेस्त मनशाचेर तो दीस येतलोच देखून कोणाक येतलो हांव ब्रदर प्रिचींग करता म्हाका येना हांव पाद्र्याब हांव याजक हांव पदवेदार म्हणलेल्याक कोणाक येना म्हण सांगला की प्रत्येर जियेतेल्या हर एका मनशाक तो दीस येतलो कोणेंय चुकोवन घेवंक जायना म्हळ्यार कुडीचें मरण तुवें आनी हांवें चुकोवन घेवंक तें सगळ्याक आसा मोगाळ भाव भयण कोणेंय चुकोवन घेवंक जायना जेजून सांगला न्ही मातेवाचो वांजेल अवस्वर 6:27 तुमचे मध्ये कोण चिंता कन आपले आवक थोड्या वेळाक पुणी सोडोवंक सकत कोणी म्हणे चिंता करन आपले आवक एक दिशी म्हणून नाका थोडो वेळ एक घडी कोणें चोडोवंक जाता की जायना तुमी डॉक्टर लागीं वसा न्ही आज डॉक्टर जायते आसात होमिओपॅथीक आसात आनी कोण आसात इंग्लीश आसा आयुर्वेदीक आसा न्ही चिंता करन डॉक्टर लागीं वचून इल्लेशें आवक वाडय म्हणून बायबलान जायते कडेन बरयलां तुज्या जिविताची वर्सां खंयसरी वाडानात म्हणून म्हळ्यार कितले एक लोकांक आमकां संवसारान दिलां पळया जिणयेची वर्सां तितलींच कोणेंय ती चड उणें करूंक जायना पाद्र्याबान जायते कडेन सांगलां न्ही परतून एपडी आयकुया कीर्तन 139:16 वाच साम 139:16 थंयसरी म्हणटा पळय
आकारावीण असलेल्या म्हाका तुझ्या दोळ्यांनी देखलो. सगळे मुझे दीस तुझ्या पुस्तकांत बरोवन आसले. तांचो आरंभ जावच्या आदींच ते निर्धारित केल्ले. हाज्या पटी जायत्या पटी पात्रां सांगला आमी जल्मच्या पयलेच आमचे दीस, हप्ते, म्हयने, वर्सां देवान कितें करून धाडला? निर्धारीत करून धाडला. आतां आमी सिमेत्रेन तसो तुमी मरणाचो फोंड पळयल्यार न्ही गे, जनाना, लग्न, मरणा म्हण तें आसता वय मो, ते कोणें निर्धारीत करून पयल्यान धाडला. ते कोणें हालोवंक जायना. आमी मेल्या उपरांत तें बरोवचें कुर्सार, ते पयलेंच ताणें फिक्स करून धाडला. मनशाच्या मोतीन कितें तो होमिओपॅथीक धाडल्यार, हांगा स्पा केल्यार, इल्लें मालिश केल्यार, इल्लें केल्यार, इल्लें चड तंप वाचता कोण ना, कांय ना मोगळ भाव भयणीनो. ही कूड आमकां सोडून दिवंकूच आसा. देखून देवाचें उतर म्हणटा, कुडीच्या मरणाक आमी भियोंक, भियेचें खंयच्या मरणाक? माते वांजेला वस्वर 10 वळ 20 आनी 6 आनी 20 आनी 8 आमी आयकुया. कुडीच्या मरणाची भिरांत तुका आनी म्हाका नाका म्हणटा. ह्या रितेरी उपरांत सीदा वयर वचूंक तयार जाया. देखून मनशांक भिये नाकात. दांपून आसा ते सक्कड उक्ते जातले आनी गुपीत आसा ते सक्कड परगट जातले. हांव तुमकां कितें काळोखान सांगता ते तुमी उजवाडांत सांगा, आनी तुमकां गुटान सांगला ते तुमी पाक्यार गाजया. कुडीचो जीव काडटल्यांक भिये नाकात. म्हणजे कुडीचो जीव काडटल्यांक, कुडीचें मरण हाडटल्यांक तुमी भिये नाकात. कित्याक ते आत्म्याचो जीव काडूंक शकते नात. आतां तुमी म्हाका सांगा, तुमकां कुडीच्या मरणाची भिरांत आसा गी? आसूंक नजो आनी मुखार. आमी हाज्या पयलीं सांगलां, परत्यांनी सांगता, उगडास करता. आतां आमी हांगा इतलीं जाणां आसा, 60. ह्या एक आतां वाघ सोडलो म्हणजे ते हांगा लोक खंय खंय आसात. मेजा पोंदा हांगा येतात सुमार. थोडे थंय वयतात पाद्र्याक लागता म्हणून. कुडीच्या मरणाक भियोंक कित्याक म्हळ्यार भावार्थ्यांक असलो वेळ येवंक शकता की सकाना. जेजूच्या शिसांक आयला की येवना. बाबा रिक्षानान समा सांगलें वय मो, जेजूचे शिस कोणी म्हणी एक बरें मरण मेल्यात की, मातयेक आमच्या बरें मरण माथ्या पायलां की तांकां ना. मोगाळ भाबणे एकल्याक करवंतान कातरिलां आनी एकल्याक चिरलां, गोमटी कातरिलां, उलटा मारलां, कितें कितें तांकां केलां, मरण येयलां. हर एका शिसांक कित्याक म्हळ्यार ते कुडीच्या मरणाक भियेले की. बाबा रिक्षानान आमकां सांगलें न्ही की कश्टांच्या वेळार ते पाटी सरोन बघा देवा लागीं ताणें कितें मागलें? धैर्य मागलें. आमकां सोसूंक धैर्य दी म्हणून मोगाळ भाव भयण्यान. कुडीच्या मरणाक भियोन नजो, खंयच्या मरणाक भियाची मुखार वास? बगर कूड आनी आत्मो दोनी एमकोंडांत नाश करूंक शकतल्याक भियेया. आतां म्हाका सांगा, कूड आनी आत्मो दोनी नाश करची पदवी कोणाक आसा? देव नाश करता गी? देव नाश करिना. देव नाश करिना. देव म्हळ्यार जिवीत, तो जीव दिवचो देव. केन्नाय तुजो आनी म्हजो आत्मो नाश करिना. कूड आनी आत्मो दोनी नाश करची पदवी आसची सैतानाक. सैतान नाश करता तुजो आनी म्हजो आत्मो. देव नाश करता गी? देव जिवीत, तो जीव दिवंक आसा तुका आनी म्हाका. देव नाश करिना. तूं आनी हांव पाताक करताना ही पदवी सैतानाक वता. बाबा विजयान पयर सांगो ना गी, पत्काचेर सैतानाक अधिकार आसा, मरणाचेर सैतानाक अधिकार आसा. केदाळा तूं पत्कांत आसाय जाल्यार मात ताका मरणाचेर अधिकार आसा. कूड आनी आत्मो दोनी नाश करचो देवान न्हय. देव केन्नाय नाश करतलो न्हय मोगाळ भाव भयण्यानो. कोणी म्हणे सांगतात की देव नाश करतलो म्हणून. ना, देव नाश करिना. कूड आनी आत्मो नाश करता सैतान. तुजो आनी म्हजो आत्मो नाश करच्या फाटल्यान पडला. हाज्या पयल्या पाद्र्या सांगलां सैतान म्हणटात वय मू. कित्याक सैतान म्हणटात? ताका तुज्या आनी म्हज्या आत्म्याची तान लागला. तान देखून ताका सैतान म्हणटात. तेंचं दुसरें मरण म्हणटा. मागीर हांगा पाटी उगडापणाचो बुकावसर 20:14 वळ, रेवलेशन चॅप्टर 20:14. दुसरें मरण म्हळ्यार कितें? तेद्वा मरणाक आनी पाताळाक काण उच्चाच्या सरोवरांत उडयली. हो उच्चाचो सरोवरच दुसरें मरण. हें आत्म्याचें मरण. हाज्या पयलीं पाद्राबान सांगलां आमकां विस्तारीत ताचो नियाळ दिला की दिवना. हें आत्म्याचें मरण. हें पयलें मरण कुडीचें सगळ्यांक आसा. दुसरें मरण आत्म्याचें मरण तें देव न्हय, तें सैतान हाडटा. आमी पत्काक जियेतना, पत्काचे गुलाम जाताना ताका अधिकार मेळटा. देव केन्नाय तुका नाश करूंक प्लॅन करता की म्हाका सांगा? ही रेतेर कित्याक ताणें नाश करूंक हाडला की? तुजो आनी म्हजो आत्मो बाचाव करूंक ही रेतेर ताणें तुका आनी म्हाका पावो केला. तो कशें ना कशें तुका आनी म्हाका जिवीत दिवन जिवंकूच ट्राय करता.
बाबा रिक्षान एका शिकोण्यान सांगलें न्ही की तो तुका तिदवूंक पुरो बेश्टोवंक पुरो जोर करूंक पुरो बोडयेंत मारूंक पुरो गरज पडल्यार यो ना प्रवादी बरी 3 दीस मासल्याच्या पोटांत ती तुका दवरूंक पुरो पूण तो केदाळ तुका नास देवाचो गूण तो नास करिना तुका आनी म्हाका देव नास करिना पळया देखून आमी आतां ते मरणाचेर आनी पत्काचेर अधिकार आसा त्या सैतानाक सोडून आमी कोणा सवें जियेची उगडापणाचो बुका वसवर 14-13 ओळायका रेव्हेलेशन चॅप्टर 14 वर्स 13 वाच तवळ सर्गीतोन म्हाका एक ताळो आयकलो ताणें अशें म्हणलें इतलें बरय सोम्या थंय मरण पावलेली भागी सोम्या थंय मरण कोण पावता ती भागी तितल्यार आत्म्यान म्हणलें वय तांच्या कश्टां वावंटितावन तांकां सुटका लाभतली तांच्या कश्टांत वावंटितावन तांकां सुटका लाभतली कित्याक तांच्यो बऱ्यो करण्यो तांचे सोवे आसतल्यो काल भावान बरी आमकां देवाची उजार दिल्या सांजेर न्ही बरी साल आदार म्हण वय मू त्या बऱ्या सालींत एक बरो धाकलोय दिलो न्ही जुदाचो एक पूत अंतरलो वय मू कित्याक अंतरलो ताची चाल खोटी देखून देवान ताचो नाश केलो म्हणून आज बरी साल मोगाळ बाबडीन कित्याक देव तुज्यान म्हज्या मुखार दवरता बऱ्या आदार तेल्यांक जिवीत आसा आनी बऱ्या आदारान तूं सोम्यान तें मरण पावताय जाल्यार तुका केदाळच मरण ना कुडीक आसा सोडा सोम्या थंय मरण पावतली सोम्याच्या एकवटांत मरण पावतली सोम्याक वळखून मरण पावतली भागी कित्याक हाज्या पयलीं पाद्र्याबान सांगला लिव इन पीस डाय इन पीस मागीर रेस्ट इन सोम्या सांगता जिये सोम्या सांगता मरण पाव तूं खंय आसतलोय सोम्या सांगाताच एक दीस आसतलोय कोणेय तुका आनी म्हाका सासणाचो विशय मागची गरज खंडीत पडना देखून भावा स्टॅनीन तें मागणेचो बदलून सोडला वय मू सासणाचो विशय दी म्हाका हे सोम्या निरंतर बगास तूं म्हजेर फांकाय समाधानान तूं म्हाका जियोंक शिकय आमी आनी कोणाकी करूंक जायना इगर्जेंत वचून ताणें तर सांगलें न्ही की पयलें म्हज्या मरणाक जायत्या लोकांनी येयचे आनी सासणाचो विशय मागाचे म्हणून हर एकल्याच्या मरणाक वेतलो म्हणून ताणें तर सांगलां वय मू उपरांत ताकाच तें सतुगडा पें जालें कोणेय विशय मागल्यार म्हाका विशय मेळना कोणेय शांती मागल्यार म्हाका मेळना हांवेंच म्हाका शांती दिवयेत मागून घेवयेत जोड घेवयेत म्हणून वय की न्हय हाज्या पयलीं पाद्र्याबान सांगलें एक आसा एकलो कोणाच्या मरणाक वचनातलो खंय मरणाकच वचनातलो खंय कित्याक वचना म्हणून विचारला तो कितें म्हणटलो तो म्हज्या मरणाक येता चिंता पळय तो म्हज्या मरणाक येता गी म्हणून थोडे कोणेय म्हणे म्हज्या मरणाक येचे पुराणाच्या मरणाक धांवतात वय मू आतां चिंत्या ताच्या मोड्यांचो मेळना जाल्यार न्ही फ्लायटांतल्यान दर्यान पडला कोणें येवचें ताच्या मरणाक आमी चिंतलें की तें जायना आमी चिंता पळय तें जायना हांगा एक उतार सांगता कोण भागी मरण पावल्ली भागी कोणा थंय मरण पावल्ली भागी सोम्या थंय मरण पावल्यान ती भागी सत्य सांगता तुमी इतलीं जाणां मेल्यार तुमी भिवची गत ना भियेना कित्याक आमी कोणा थंय आसा वता कोणा आमी एकवट जोडला न्ही भावान कितल्या बरी शिकवण दिली न्ही त्या एकवटान तूं आनी हांव आसतना तो एकवट कोणेय मोडूंक जायना एकवट सोम्या सवें आनी ह्या एकवटान आतां कोणाय तुमी धाकल्या खातीर सिरियस न्ही बसल्यार आतांच हार्ट अटॅक येयला म्हणून सोम्या घर गांधी बी आहा कित्याक कोणा सांगता डायरेक्ट सोम्या सांगाताच सीदा कांय भिवची गरज ना आयकते आसलोय हांव प्रगट करनासता वय मू कोणा सांगता बेता काल तुमी आयकला न्ही की सोम्यांचे विशय उलयतना कोण आसता सांगाता आतां आमी उलयते आसा जाल्यार ताजे सांगाताच कांय भिरांत ना हाज्या पयलीं पाद्र्याबान एक दाखलो दिलो एकलो म्युजीक वाजयतलो कंतारा म्हणटलो कंतारा म्हणटा अंतरलो तुमी जाणात की आनी एकलो याजा की मिसाचें बलिदान अशें भेटोवंक अशें करता करता तो थंयच ताचो आत्मो ताणें समर्पण दिला जायतीं मरणां अशीं घडल्यांत पूण होरे काणके घेवन वेतना गेल्लो खंय गेलो म्हाका गोतून हां हेंय गरजेचें आं होरे काणके घेवन कुवाळ्यांनी फपणां माथ्यार दवरून घेवन गेल्लो खंय गेलो म्हण सांगूंक जायना कित्याक हांगा म्हणटा सोम्या सवें मरण पावलेली देखून इल्लेशें आमच्या गमनांत आसून दी मोगाळ भावा भयण्यानो खंय जाल्यार री भावार्थी लोकां सांगता एकवटान बाबा रिक्सानांनी सांगलें एकवटांत रावा देवाच्या लोकां सांगाता रावा भावार्थ्या लोकांच्या सांगाता रावा आदार जोडा ही कुरपा जोडा ही कुरपा आसा पळय मोगाळ भाव भयणीनो ही कुरपा तुका आनी म्हाका सोम्याचें आसल्यार कोणेय लागीं येवच्या बरी ना त्या सोम्या सांगता जी येतना सोम्या सांगता जी येतना ताची कुरपा आमी कितें करता आपणायता
आनी खुर्प आपणायतना ताजे खुर्पेंत आमी जियेतना आमी कांय भिवची गरज आसा गी कांय भिवंक आसा गी ना आमी आयकुया होसेया प्रवादीचो बूक ऑफ वर्स 13-14 वळ वाच होसेया 13:14 कितें म्हणटा पाताळाचे पदवेंतली हांव तांकां निवारू पळया सोम्याचें उतर ऐका पाताळाच्या पदवेंतलें हांव तांकां निवारू मरणांतली हांव तांकां वाटोव मरणांतली हांव तांकां वाटोव मरणा खंय आसा तुजी खरगां पाताळा खंय आसा तूं करताय तो नास पळया आमी जर सोम्याच्या एकवटान आसतना सोमी कितें म्हणटा मरणाच्या पदवेंतलो तुका हांव भायर काडटलो पाताळाच्या फोंडांतलो हांव तुका भायर काडटलो आनी मरणाक सांगतलो मरणा खंय आसा तुजें काम खंय आसा तुजें जैत पळया उतर समजता मग तुमकां सोम्या तें जी येताना आनी ताजें तें मरण पावतना सोमी असली उतरां तुका आनी म्हाका दिता असली उतरां तुका आनी म्हाका सांगता देखून पयलीं तुमी आयकलें न्ही परत्यान आयकुया द्वितीय नियम अवस्वर 30:19 वळ देव कितें म्हणटा तुजे मुखार दवरलां तूं जिये म्हणटा देव डेट्रोनॉमी चॅप्टर 30:19 वाच आकाशाक आनी पृथ्वे तुमचे विरोध साक्ष दिवंक हांव आपयता जिवीत आनी मरण आशीर्वाद आनी शिराप हांव तुजे मुखार दवरता जिवीत विंचून काड आनी तूं आनी तुजी संतत जियेतेल्या पोर हांवें सांगलें न्ही की तूं जेजूक विंचून काड तूं मात्र न्ही तुजी संतत हाज्या पयलें पावलून सांगलें उतर तुमी आयकलां न्ही की सोम्या जेजूक विस्ताचेर भावार्थ दवरा तूं आनी तुजें कुटाम हांगा तेंच म्हणटा देव जिवीत विंचून काड जेजूक विंचून काड तूंय जियेतलोय तुजे कुटामी जियेतले पळया न्ही गी देखून मोगाळ भावा भयण्यानो आमी कितें करीचे गे म्हणल्यार हे इल्लेशें सिराकाचो बूक अवस्वर 20 आनी 8 वळायका आतां आमी कितें करीचे इल्लें उगडास दवरीचे म्हणटा इल्लें उगडास करीचे म्हणटा ह्या संवसारांत आसतना निमाण्या वस्तूंचो उगडास दर कितें कर आतां इल्लेशें उगडास कर म्हणटा निमाण्या वस्तूंचो उगडास कर आनी दुस्मान काय सोडा तूं मरतलोय कितें जातलोय तूं आतां हांवें तुमकां सांगला राग येता तुमी मरतात म्हण आतां देवाची उदरच म्हणटा तूं मरतलोय आनी कुसतलोय म्हूण उगडास दर आनी आजना पाळ कितें जातलोय निमाणे 4 वस्तू खंयचे सांगा पळया मरण झडती हेमकोंड सर्ग आतां मरण आनी झडती तुमी आयकून आसात वय मू कितें उगडास दवरीचे तूं ना तूं मरतलोय आनी हें उगडास दवर देखून हांवें फुडें कोंकणींत सांगलें आकारच नातल्या मनशाक अलंकार कित्याक गी म्हणून आमी कितें जाता मरता आनी कुसता जायते फुडें आमकां हें चिंता हांगा वस्ते तरेन मात्र आमकां चिंता येवचें चडा वतना जाल्यार कोणाच्या मरणाक गेल्यार शिमित्र्यान गेल्यार इल्ली आमचे मसाळे कडून इल्ली देंवतात देवा कांय फायदो ना आनी अशें तरी एक दीस येवंक आसा मागीर थोडो वेळ मागीर शिमित्रांतून भायर येतात मागीर परतून आमी गुंपाल्ली अळे तुमी सांगलें हांवें सांगून आतां आमकां कितें कितें उगडा एकावंटान कितले पयशे आसात उगडास आसा गी पासबूक खंय दवरला उगडास आसा गी LIC पॉलिसी खंय दवरला उगडास आसा गी ते FD बॉन्डा खंय पर आसा आतां कानाचे खंय दवरला करया आनी भांगार आतां उगडास करा इल्लेशे दोळे धांपून पळया काबाट मनीस संवसाराक कितलो चिडकाला म्हणल्यार दोळे धांपल्यार ताका पुरो दिसता आतां हांव पळय दोळे धांपला म्हज्या घरा फ्रिज खंय आसा काबाट खंय आसा शांतीचे भांगार खंय दवरला म्हाका हांगाच दिसता आतां पुरा कितलो मनीस संवसाराक चिडकाला म्हणल्यार तुमी दोळे धांपून एक ट्राय कर दोळे धांपा घर पळया खंय खंय दवर म्हाका सांगा दिसताय दिसाना मोबायल खंय दवरलाय कसो मनीस संवसाराक चिडकाला पळया दोळे उक्ते आसतना तर कितले दिसतात आमकां बंद केल्यार आमकां दिसता आमकां हांव कितें आसा हें पुरा उगडास आसा की ना कानाचे कितले जोडी आसात कांकणां कितले आसात करयामणी कितले आसात पुरा उगडास आसा हेच्या मदें घात आनी एक उगडास दवरूंक देव सांगता तूं मरतलोय कुसतलोय हे उगडास कोणाक आसा हें देवाचें उतर सांगता बाकी पुरा आमकां उगडास आसा सगळें उगडास आसा हे दोन सांगते ही रेतीर गेल्ल्यांक एक्स्ट्रा उगडास दवरूंक सांगते आसा देखून मोगाळ भाव भयणीनो देवाचे उतर मुखार आमी आयकुया पळया कुडीक मरण आसा वय मू आत्म्याक मरण ना वय मू आत्म्याक झडती आसा जाल्यार ही जीव आसतना तूं आनी हांव आमची झडती करता जाल्यार आमी सोम्याच्या झडतेक खंडीत देवान सांगूं ना गी हांव न्हीद करूंक येवना कितें म्हणलां सोम्यान हांव न्हीद करूंक
येऊ ना तो कित्याक आयला तुका म्हाका सोडोवंक आयला त्या नितींतल्यान सोडोवंक आयला आयका लांग आयकूना जॉन चॅप्टर 3:18 आयका तो म्हणटा पळय हांव नीत करूंक येवं ना हांव तुमकां सोडोवंक आयला म्हणटा झडती करूंक सोमी येवं ना पुताक सतमंतेल्याची नीत जायना हां पूण जो कोण ताका सतमानिना तो देवाच्या एकल्याच पुताक सतमानिना पळया तो आमची नीत करूंक आतां तो आमची नीत करते आगी कितल्या मोगान गी पोर आयतारा सांजेर आमकां जिवीत म्हळ्यार कितें जिवचें म्हळ्यार कशें कशें जिवीत विंचून काडी सांगते आसा शिकयते आसा नीत करूंक येवं ना रोमाक कोरिंतकारांक पयलें पद वचोन 11:30 आनी 1 आयकोवया रोमन कोरिंतकारांक 1 Corinthians chapter 11:31 वाच आमी आमचीच पयले झडती केल्ली जाल्यार हे परी देवाचे झडते काल आमी येती नाव आतां तुमची झडती जावन आसा गी ना म्हजी जावन आसा गी ना ह्या झडतेक आमी खाल जाल्यार आमकां देवाची झडती हांगाच तुमकां आमकां आतांच देव कळय हें कर हें करी नाका हें पळय नाका हें आयका नाका म्हण तें आसा गी ना परतावन आमकां सांगता आसा गी ना हें केल्यार आमी त्या झडतेक उबे रावची गरज बिलकूल ना आमची न्हीद आतांच जावन आसा स्वामी कितलो दयाळी पळय आतांच ताणें तो आमकां सांगून आसा पूण आतां झडती करतना तुमी देवा विरोध देवाच्या सेवका विरोध इस्रायल परजा मैजी आनी हारोना विरोध गेल्ल्या बरी तुमी गेल्यार तुमची झडती जातली तुमकां झडतेक उबें रावंक पडटलें काली हांवें जिबे विशयान नियंत्रणा विशयान दिलां मू जीब नियंत्रण पयली देवा विरोध देवाच्या सेवका विरोध उतरां विरोध उलयना त्या पयली ती ताब्यांत हाड कित्याक पयली झडती ह्या खातीर तुज्या आनी म्हजी जातली देवा विरोध देवाच्या सेवका विरोध आनी उतरां विरोध केन्नाय उलोवंक वचनाकात नाजाल्यार झडतेक उबें रावंक आसतलेंच हाज्या पयले पदकां तुमची बक्षिलां स्वाम्यान हाज्या मुखलें पदकां स्वामी उगडास दवरितलो कित्याक ही शिकोवण म्हाका धर नांव दिता म्हाकाच धर नांव ही शिकोवण दिते आसा हांवें काल सांगलां न्ही की जिबेचें नियंत्रण करच्या ही शिकोवण दिवच्या पयलें 3 म्हयन्या पयलें म्हजें जिबेचें नियंत्रण कर नांव ती उलोवंक आयलां म्हणून हांव बेश्ट्यांक येना ड्रामा करूंक हांव येना कितें उलयतां तें पयलें जिवन मागीर हांवें उलोवचें म्हाका जिवंक जायनातलें हांव केन्नाय उलयना म्हजी एक संवय आसा म्हज्या भायलें हांव उलयना केन्नाय कितें जाता साध्य आसा तें मात्र हांव उलयतां आज सोमी तुज्या आनी म्हजी झडती मोवाळ्यान करते आसा वय मो मोवाळ्यान करते आसा मोगान करते आसा ह्या झडतेक तूं आनी हांव खाल जाताना आमकां त्या झडतेक उबें रावची गरज ना कितलें आमकां बरें भाग देवान कर दिलां पळया दिलां गे दिवना दिलां गे दिवना हांगाच आमकां अवकाश हो अवकाश दुसरो खंयचो अवकाश ना कितलें तुमी देवाक अर्गान दिल्यार उणें संवसारांतल्या लोकांक अवकाश आसा गी ना तेच पदकांत तेच मोरनांत तेच बांदपासांत आसात रोमाकारांक बरयलें पत्र वस्वर 14 वाच रोमन चॅप्टर 14:10 वाच तर कितें म्हूण तुज्या भावाची झडती करूंक तूं फुडें सरताय वा कितें म्हूण तूं ताची बेपरवा करताय आमकां समेस्तांक देवाचे निती सद्रे हुजीर झडतेक रावंक आसतलें पळया आमी हेरांची झडती केल्यार आमकां देवाच्या झडते खाल उबें रावंक आसा खंय आमी हेरांची झडती करूंक वचो केन्नाय न्ही गे तो भाव कितें करता ती भयण कितें करता कितेंय करूं दीत मोकळ भावभयण तांची खबर आमकां नाका म्हणटा कित्याक म्हळ्यार हेरांची झडती तूं करतना तूं देवा मुखार झडतेक उबो रावतलोय म्हणटा हें एक आमकां कळीत आसल्यार कित्याक म्हळ्यार आज आमकां ह्या संवसारांत जी येताना आमची खांत आमकां उणें कोणी एकली भयण बायसार वचोंक ना ती भयण खंय गेली कोणी एकलो भाव बायसार तो खंय गेलो सांगलें कोणी खंय गेलो वचोन दी तुमी म्हज्या फाटल्यान एंड्रू बद्दल काल खंय गेलो ती पळयल्या बरी जालें ती खबर तुमकां या तुमची खबर म्हाका नाका म्हणटा तूं तुजी झडती कर म्हणटा देवाची उदार माते वाचवांजेला वचवर 7 दुसरी ओळ मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 1 वाच हेरांची झडती करूंक वचनाकात ते दळा तुमची झडती जावची ना कित्याक जे परी तुमी हेरांची झडती करतात ते परी तुमची झडती देव करतलो जाकोबाचे पत्र वचवर 2:13 ओळ वाच कोणी चुकोवन पडली जाल्यार आमी दया दाखयची म्हणटा तांचेर कित्याक जाणें दया दाखोवंक ना ताची दये विणे नीत जातली दयाळाय दाखयल्यांनी नितीक भियेजय म्हूण ना म्हजी एक संवय आसा तुमच्या मुखार सांगता कोणी आज म्हज्या शिकवण्या विरोध उलयली कोणाकी खबर मेळ्ळी आनी म्हाका येवन सांगतात ब्रदर तो भाव ती भयण तुमकां अशी सांगून आसली म्हूण तांच्या खातीर हांवें एक या अर्दे वार या 1.5 वार दिंबेर पडून मागणें करचें सो मी ती ह्या भावाक बक्षी त्या भयणीक बक्षी म्हूण हांवें मागणें करचे बदलाक हांव तांचे विरोध वचना सोम्या तूं तांचेर दया दाखय ती म्हजे विरोध न्हय सोम्या ती तुजे विरोध उलयलात म्हणचे हांवें म्हजे मागणेंच ती म्हजे विरोध
उलोवना सोम्या ती तुजे विरोध उलयल्यान कित्याक हांवें हाज्या पयलीं तुमकां सांगलां म्हजें येवजन कितें सोरोप येवन हांव खणीत पडो नासलो हांगा येवन उलोवचें हें म्हजें येवजन गी हें म्हजें येवजन न्हय उडोले बाबा रिक्षान सांगलें न्ही गी म्हाका उलोवंक येनातलें कांय करूंक येनातलें देखून एक आलादा मारा हांव जाल्लो उडास अशें आलादा मारा हांवें तसोच आमकां कांय उलोवंक येनातलें 30 आनी तो म्हणे बाव कॉलेजीक गेला शिकला हांव तेंय ना वय मू खंय आमकां उलोवंक मेळना उलोवंकच मेळना 30 वर्सां ताणें उलयलोच मनीस न्हय आतां उलयता हें म्हजें येवजन न्हय आतां उलयता हें सोम्यांचें येवजन देखून आतां उलोवचें म्हजें येवजन म्हणून म्हज्या झडतेक तुमी रावा नाका तुमची झडती जातली हांव सीदा सांगता हें म्हजें येवजन न्हय देखून तुमी आमी कितें करीचें कोणी चुकला जाल्यार आमी कितें करचें ताका दया दाखयची तोय मनीस चुकोवन पडलो तोय भाव चुकोवन पडलो ती भयण चुकोवन पडली आमी हेरांक दया दाखयतना देव कितें करतलो आमकां तोय दया दाखयतलो इजाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 11 4 वळ ऐका आयजाया 11:4 कितें म्हणटा तो प्रामाणिकपणान दुबळ्यांक न्याय करून दितलो तो प्रामाणिकपणान दुबळ्यांक न्याय करून दितलो देशाच्या ल्हानविकां खातीर नितीन निर्णय घेतलो देशाच्या ल्हानविकां खातीर पळय आमी खालते आनी भोळी जाताना तो आमच्या खातीर बरो निर्णय घेतलो आपल्या उतराचे बोडयेन देशाक तो मार दितलो सगळें देव करता मोगाळ भाव भयणीनो आमी खालतीन जाताना भोळी जाताना आमकां तो कितें करता सगळें तो बरेंच करता आमी आतांच खालती बोळी सादी बोळी जावन ताका आमी शरणा येताना आमकां तो कांय झडती करता म्हण सांगता की कांय सांगना उगडापणाचो बूक अवस्वर 20 वळ 11-15 ऐका रेव्हलेशन चॅप्टर 20 वर्स 11 to 15 वाच उपरांत एक व्हड धोवें शिंयासन आनी ताचेर बसून आसलो ताका हांवें पळयलो भूमी आनी आकाश ताचे मुखली फोल्ड गेली पळया शिवासनार एकलो बसला भूमी आनी आकाश वर ताच्या मुखली पोळण गेली आनी नपैस जाली मेल्ली वडा आनी लाना शिंयासना हुजीर उबी आसलेली हांवें पळयली मेल्ली लाना आनी वडा शिंयासना मुखार उबी आसलेली पळयली तेदवा पुस्तकां उगडली शेकी आनीक पुस्तक उगडलें हेंच जिवंतांचे पुस्तक तशेंच पुस्तकांनी बरोवन घाल्ल्या मनशांच्या कृत्यां प्रकार पुस्तकांनी बरोवन घाल्ल्या मनशांच्या कृत्यां प्रकार मेल्ल्यांची झडती जाली पळया झडती जाता आतां आमी कशें झडती करता तो भाव तसो ही भयण तशी देव तशी झडती करिना आमी आतां कितें करना सांपळ्या तो घडये घडये तें बरें तें आसा आनी आमी कितें केलां तीच झडती जाता आमी संवसारांत करची हेरांची झडती आमची झडती करता पळया मालाकीच्या बुकान तुमी आयकलां न्ही आमी कितें उलयता करता आतां वेळ ना आमी कितें उलयता देव तें बरोवन दवरना हाज्या पयलीं तुमी आयकलां न्ही गे आमी उलयल्लें बरें केलें सगळें देव कितें करता बरोवन दवरता त्या घडये आनी बरोवन दवरिल्ल्या त्याच प्रमाणे तुजी आनी म्हजी झडती करता आनी झडती करची कोणें करची झडती करचो सगळो अधिकार कोणाक दिला म्हाका दिला गी तुमकां दिला गी हाज्या पयलीं पाद्र्याबान सांगलां आमी हांगा तुमची झडती करिना कितें बायबलांत बरयलां देवान आमकां विंचून काडलां तें सांगूंक आमी सांगता तितलेंच देखून तुमी कोणायच्या शिकवणदाराचेर रागार जावन कांय फायदो ना कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र अवस्वर 4 वळ 3-5 ऐका 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 4 3 to 5 कितें म्हणटा म्हजेच विशयान सांगचें जाल्यार हांव तुमी करतात ते झडतेची जावं मनशाच्या खंयच्याय नितीसभेच्या तीर्पाची जावं कांयच पर्वा करिना पावल म्हणटा कोणें तुमी झडती केल्यार हांव त्या झडतीची पर्वा करिना म्हजीच लेगून हांव झडती करिना म्हजी झडती हांव करिना म्हजे अंतस्कन म्हजेर गुन्य हांव मांडिना म्हाका भारी विचित्र ह्या एक उतराचो जावचो कित्याक म्हळ्यार पावलो कोण म्हण तुमी जाणात वय मू पवित्र सभेक ताणें दग दिला त्या लोकांक ताणें दग दिला जायत्या लोकांक घोड्याक फाटल्यान बांदून दादल्यांक स्त्रियांक ताणें कितें केलां ओड नेला रस्त्यार जेरुजालेमाच्या निती सभे पर्यंत मात्र न्हय स्टेपनाच्या मरणाची खबला तोरेक ताणें सैन घालून दिला जाल्यार म्हणटा म्हजे अंतस्कार म्हाका गुन्यांवकार कशी जिणी बदलिला जायत मागीर ताणें आदली जिणी कशी तो विसरला पळया कांयच ताका मोतींत ना आदलें देखून ताणें कडेन बरयलां न्ही आदलें कितें आसा तें हांव विसरलां म्हज्या फुडें कितें आसा तें हांव धरूंक पेसाडटा म्हणून आमी तशेंच जाता आदलें कितें आसा तें खंय तें गरजेचें आतां तें सोडा मुखार हांवें बरी साल बरें सोम्या सांगाता जे बरें मरण हांवें सोम्या सांगाता बोगाजी हें चिंताप आमच्या मोगाळ भाव भयण्यानो हें चिंताप जायची ह्या मुखार जुवांचो वंजेलो वस्तोर 12 वळ 40 आनी 9 ऐका जॉन चॅप्टर 12 वर्स 49 कित्याक म्हजेस्तकी हांव कांय उलयना
हांवें कितें सांगी जाय आनी कितें उलय जाय तें म्हाका धाडलेल्या बापानच म्हाका फरमायलां. या रोम घरांक बरयल्या पत्र वचवर 2:16 वाच. रोमन चॅप्टर 2:16 वाच. मनशांच्या काळजांनी असलेल्या सर्व गुटाच्या आलोचनांची देव क्रिस्ता मार्फत एक दीस जडती करतलो. कस खंयची परत जडती जातली? आता आमी उलयल्ले न्ही चिंतले सोडा. गुटाची आलोचना मनशाची आसा थंय पाद्र्याक सांगता न्ही की गुप्ती उक्ती आनी लिप्ती तांची कितें जातली खंय जडती जाय. आनी देखून कालच्या दिसा हांवें सांगलें उडास आसा की महात्मा गांधीन ह्या पृथ्वीर 3 मांगाड सोडले वय मू. खंयचे मांगाड ते? बुरा मत बोलो, बुरा मत देखो, बुरा मत सुनो. पूण जेजू क्रिस्तान एकच मांगाड सोडले. खंयचे? बुरा मत सोचो. ताणें काळीज दिला आमकां वय मू. बुरा मत सोचो. बुरा नहीं सोचेगा तो बुरा नहीं देखेगा, बुरा नहीं बोलेगा, बुरा नहीं सुनेगा. काळीज आमचे नितळ आसूं दी, चिंतना आमची नितळ निर्मळ आसूं दीत. आनी कुडीच्या मरणाक आमी भिवचे नाका. ते सगळ्यांकी आसा. आमी भियेची. कूड आनी आत्मो दोनी नाश करची पदवी आसा. ताज्या हातांत पडा नाकात मोगाळ भावा भयण्यानो. आमकां जिवीत दिवच्या देवाच्या हातांत, सोम्याच्या हातांत आमकांच आमी घालया. आनी ताणेंच म्हणलां जिवीत विंचून काड आनी तूं देखून. आतां तुमी ही चिंतपा हाडी नाकात. मालगडी मेल्लीं खंय गेलीं, पुर्वजां खंय गेलीं, ल्हान ल्हान भुरगीं मेल्यान तीं खंय गेलीं, अंगविकलां थोडीं आसलीं रेती घेवनान तीं खंय गेलीं, तीं चिंती नाकात. तूं जी येताय म्हटलां देवान. कितें म्हटलां? तुज्या विशयान चिंत. तांचें परत देव पळोवन घेता. तें आमकां पळोवन वचोना. देखून आमी आमची खंत करया. आमकां ताणें जियोंक सांगलां. हेंच जिवीत देव तुका आनी म्हाका आनी भरपूर मापान दिवं दी. दिवनूच आसा. या उतार आयकत आमचीच आमी झडती करून आमची मनां नितळ केल्यार आमकां त्या झडतेक उबे रावची गरज ना म्हणला स्वाम्यान. हे उतार खलतेपणान आमी मानून घेवया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.